सुरुवातीक गीत घेऊया G8 पेज नंबर 100 G8. 예수 amca somia sodoyamka patkyang donya omrutacha jivacha Jesu amca बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भाव भयणो, आयज आनी एक वरोस सेवा धर्मीक वरोस सोंपता आनी फाल्यांसान नव्या वर्सान सेवा धर्मीक नव्या वर्सान भितर सरल्या. तर ह्या सेवा धर्मीक वरोस चलतना पवित्र सभा दोन मुखेल परबो घुमता. हे दोन परबां समोतनी हें वरोस चलता. एक परब जावन जेजूच्या जल्माची परब, दुसरी जावन आसा जेजूच्या पास्काची परब. हे दोनूय परबांक तयारी आसा. हे दोनूय परबांक सोमरूम आहा. हे दोनूय परबांक शेळे आसा. जेन्ना आमी क्रिस्त जयंतीच्या काळान भितर सरता तर तयारीचो काळ जावन हा 4 आयतारांचो क्रिश्चनांचो काळ आनी आयज आमी पयल्या आयताराक क्रिश्चनांच्या आयताराक आमी आसा. तर हो विशय जावन आहा जागृत रावात. मोगाच्या भयणी भावांनो, आयज आमी क्रिस्त येण्याचो काळ सुरू करता. क्रिस्ताच्या येण्याक आमी सगळीं आशेतात आनी आवडेतात, कित्याक तो आमकां आपणाशी व्हरतलो आनी ताचे बरोबर आमी जियेतले. क्रिस्ताचें येणें केन्ना आनी कशें जातलें ती खबर ना. देखून जेजू म्हणटा, जागृत रावात. सगळ्या वेळार जागृतायेन जेजूक भेटून आमी ताचें सासणीक जिवीत अणभवूं आनी हे पवित्र मिसा भेटेन बापाची कृपा मागुया. आनी मिसांत पावतुनी वांटो घेवपाक अशें सरोन येता तें वरोस आमकां फराडीक जाल्यार उरता भंय जाला. ह्या नव्या वर्सान भितर सरतना तेजे भाशेन आमकां फराडीक जावपाक आनी वर्साचो बरो फोड काडपाक उर्बीत वाटण आमी चुकल्या उगडे हें सगळें उडकून घेवन पातकांचें भोगसणें मागुया. दूख दुरून म्हणुया, हांव पातकी सोड येता देवाक आनी तुमकां भाव भयणानो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासवाक घेवन सदांच आंकवार मरेक सगल्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजे खातीर आमच्या सोऱ्यास्पराध्या लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पुजा देव आमची काकूट करूं, आमची पातकां बसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
रातूंक या हे मीस आमी भेटयता बुरी बोलाकी पासत पीट पायटन ग्रेसन आनी लेटन पोसता आमचें तें सांग पासत मागतना आमच्या इजोण एकल्यान तें सांग पासत मागुया. सूर पुरिता देवा तुवें बासायलेल्या सोरवंडाराक बऱ्या कोंड्यांचो दिवट्यो घेवन आमी मेळूंक घेवच्याक आमची काळजां सदांच जागीं दवर अशें ताच्या सांगाता सोयीच्या राजान सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. हें मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सोबें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जे येताय राजगोट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इजायस प्रवदेच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्परा तूं आमचो बाप आमचो तारोक हें तुजें पुर्विल्लें नांव सर्वेस्परा कित्याक म्हूण तुज्या रस्त्या वेलीं आमकां कोडसरूंक निर्मिताय आनी तुजी भिरांत दवरिना जावं आमचीं काळजां दारून कोरताय. तुज्या सेवकां खातीर तुज्या दायजाच्या कुळां खातीर परतून ये. अंतराळ पिंजून सकयल देंवून आयलोय जाल्यार तुजे मुखार पर्वत गळगळून पडटले आसले. आपणाचेर पातयतल्यांक अशें वागयतलो. तुजे सारको आनीक देव आसा म्हूण कानांनी केन्नाच आयकूंक ना, दोळ्यांनी केन्नाच पळोवंक ना. प्रमाणीकपणान चलतात आनी तुज्यो वाटो विसरनात तांकां तूं वेंगयताय. आमी पातक केलें तेन्ना तूं आमचेर रागार जालोय. जायतो काळ आमी तुजेर कळपल्या. आमी सगळीं मेळीं कशीं आसल्या. सगल्यो आमच्यो बऱ्यो कन्यो मेल्या आंगोस्त्रा सारक्यो. आमी सगळीं बावलोलीं पानां कशीं जाल्या. वाऱ्या वरी आमच्या पातकांनी आमकां लुटून व्हेली. तुका जागृत कोच्याक कोणेंच तुका उलो मारूंक ना, कित्याक तुजें मुखामोळ तुवें लिपयलें आनी आमच्या खोटेपणाचे आदीन तुवें आमकां केलें. तोरी सर्वेस्परा तूं आमचो बाप आमी माती. तूं कुंबराक कित्याक आमी सगळीं तुज्या हाताचो वावर. देवाचें उतोरें. देवाचे वडकार. आमचो जबाब जावनी तुज्या मुखामळाचो पळजोर आमचेर पडून दी. आनी एकदां म्हणुया तुज्या मुखामळाचो पळजोर आमचेर पडून दी. तूं इस्रायलाचो गवळी तर आयक आमकां. तुज्या मुखामळाचो पळजोर फांकय. तुजें बोल उक्तेपणी दाखय. जबाब तुज्या मुखामळाचो पळजोर आमचेर पडून दी. दरबारांच्या सर्वेस्परा आमी प्रार्थून मागता आमचेशी परतून ये. स्वर्गांतान नदर मार. हे तुजे दाखवेली कितें जालां तें पळोवंक ये. तुज्या उजव्या हातान लायलोले दाखवेली बालगूण सांबाळ. जबाब तुज्या मुखामळाचो पळजोर आमचेर पडून दी. तुज्या उजव्याक बसलेल्या पुरुशाचेर तुवें बोलिश्ट केल्ल्या मनशाचेर सदांच तुजो हात दवर आनी कधीच तुजे सोशिल्लीं आमी कोडसरूंक वेचिना. आमकां नव्यान जीव दी आनी
तुझें नांव आमी वाकाणटल्या साबाब तुझ्या मुखामळाचो पोरसोळ आमचेर पडून दी. बागयोन पावलून कोरीतकारांक बरयलेले पयले चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, देवा आमच्या बापाची आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सोबे आसूं. तुमचे पासत हांव सदांच म्हज्या देवाक आर्गां दितां, कित्याक क्रिस्ता जेजू सोबें देवाचें देणें तुमकां मेळ्ळां. खरें म्हणल्यार क्रिस्ताच्या एकवटान सगल्या बांदाराची बढती तुमकां मेळ्ळ्या. भोव करून सोर प्रोत्साहनाची आनी सोर जाणवायेची, कित्याक क्रिस्ताक दिता ती गोवाय तुमचे मोदें गोट रिगल्या. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे प्रकाशनेक आशेवन रावतना तुमकां कसलेंच आत्म्याचें देणें उणें ना. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या दिसा तुमी अपराधे विणे आसचे खातीर तोच तुमकां शेवटाक पर्यंत थीर करून दवरतलो. जाणें तुमकां आपल्या पुता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्याक एकवटूंक आपयल्यान तो देव विस्वाशी. देवाचें उतोरें. देवाचेर वोर उपकार. उद्गार. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. तुजी काकलूट आमकां दाखोय सोर्वेस पडा आनी दोयेन आमची सोडवण कोर. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. सोर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. मार्को पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, चोत्राय दुरात आनी जागरण करात. तो वेळ केन्ना पावतलो तो तुमी नकळोत. पयशिल्ल्या गांवांक बेतल्या कोण्याकल्या मनशा भाशेन तें आपलें घर दार सांडून चाकरांनी जोण्याकल्यान करूंक जाय तें काम तांच्या हातान घालून आनी दार राखण्याक चोत्रायेन राव म्हूण सांगून तो भायर सरता. देखून तुमी जागृत रावात, कित्याक घराचो धोनी केन्ना येतलो. तिनसानां, मध्यानीर, कोंब्याच्या सादार की सकाळीं तें तुमी नकळोत. नाजाल्यार तो अचेतूच पावता तेन्ना तुमी ताका न्हिदलोली मेळशात. तुमकां सांगता, तें सगल्यांक सांगता, जागृत रावात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणो, एकटो लौकीक भाव एका मोठवाशाच्या मोठान काम करतालो आनी ह्या मोठान मोठवाशी आसलेले आनी हो लौकीक भाव एकलोच आसतालो आनी तो दोरशी जावन आसलो. आनी दोरशी म्हणटा कोण तो दोरशी दुसरो वचून नासलो, ते पाद्रीचे लोभ शिंवतालो. देखून हें काम करपाक तो तयार जालो ते गोंयतान रावपा खातीर. आनी ते ताका आपल्याच जाल्या भाशेन कोत्ताले. तोय खुशाल आसतालो आनी तेय आपल्याच म्हणून समजतालो आनी भाशेन खुशालकायेन जीव सारतलो. ताच्या भाव सोजे सांगला पडीन तो दोरशी मुठोस तो दुसऱ्याचे वेपार शिवनासलो, पाद्रीचे लोभ कोत्तालो. ते लोभ करपाक कोण नासलें आसलेलें. ते भायर पिजल्यात जाल्यार
कुडके मारूंक जाय जाल्यार बुतां गेल्या जाल्यार तें तो लायतालो. सगलो वावर हो असलो वावर तो पुरबायेन मोगान जागृतायेन तो करतालो. भाशेन जायत्या वर्सां ताणें तो वावर केलो. ताका अमको वेळ नासलो वावर करपाचो, ताची हॉबी कशी जावन गेल्ली. दिसाचो करतालो, रातचोय करतालो भाशेन, विसळ घेवन आसा करतालो म्हणूं येता. आनी भाशेन उत्तर पिराये तो पावलोलो आनी हांव चिंतून पिडेन पडलो. जें काम करतालो ताका आतां करूंक जायना, गंभीर परिस्थितीन पिडेन पडलो. आनी ताका कितें केलो मागीर हॉस्पिटलान घातलो. ताणें ताका आपलो म्हणून आपलोच ताची जतन घेतली. आनी हे भाशेन कांय दीस काडल्या उपरांत तो बरो जालो. आनी परत ताका त्याच्या मोटपाशी मोटान ताका हाडलो. आनी थंय तो पिसो घेतालो, इलाज घेतालो. आनी एक दीस हे भाशेन तो काठीर न्हिल्लोलो आसतना आपल्या निमण्यान दीस कसो सारतालो तेन्ना तो हांव चिंतूच उठलो कसो असो. आनी हेर मोटपाशी ताजे रुमांत आसताले ते ताचे लागीं मागूंक लागलो. आपणाचो वेळ पावलो, आपणाचो देव आपणाक स्वर्गार व्हरूं येतलो. पूण स्वर्गाची ताई म्हाका जाय आसली आनी म्हजी मातशी ताई आहा ती मातशें हाडून दियात. आनी तो चिंतूंक पडलें, स्वर्गार वचपाची ताई हांगा आमचे लागीं आसा. आनी तो मागता परत परत आपल्याची स्वर्गाची ताई हाडून दियात. थोड्यांक दिसलें घडये देवाची इमाज मागता, जेजूची इमाज मागता. थोड्यांक दिसलें ब्रदराचें कोंत मागता. थोड्यांक दिसलें आनी कसली भक्ती वताचें मागता. एक एक वस्त ताचे लागीं हांडीत दाखयतात, एक एक वस्त ताका दाखयतात, तो नाकात्ता. तो तेंच म्हणटा स्वर्गार वचपाची म्हजी ताई म्हाका हाडून दियात. आनी कोणाच्या एकल्या मोठवाच्या मनांत आयलें जें कितें मागता घडये ताणें इतलीं वर्सां काम केलां. आनी आमगे मोठान ताणें पाद्रीचे लोब शिवल्यात, पाद्रीचे लोब सारके केल्यात. आनी ती घडये सूय मागता जायत घडये. आनी ती बेश्टेच दिवपा जाय ताका जाय ही सूय दी ताका दिली. आनी अपुरबायेन मोगान आसत्या तोंडान ही सूय आपल्या हातांत घेतली. आनी ही सूय आपल्या हातींत घेवन तो म्हणूंक लागलो, आतां हांव संवसार सोडपाच्या वेळार पावलो. आनी मातशे दीस म्हजे भरत आयले. ही सूय जावन आहा म्हाका स्वर्गार वचपाची चावी. हे सुयेन हांवें दीस रात देवाच्या अनोदाक हांवें जायतें काम केलां. आनी आतां म्हजो वेळ पावलो. केन्ना येयत केन्ना येयत हांव नको. पूण हांव जागृत रावहां सदांच फुडें वखदार. देव केन्ना पळय म्हाका व्हरूंक येतलो, देव केन्ना पळय आपयतलो. ही चावी कशी हांव दवरतां स्वर्गार वचपाची. कित्याक हांवें हे भाशेन सुयेन जायतें काम केलां आनी तें काम केलां म्हणटच खुशालकाय म्हाका भोगता. हे भाशेन जागृतायेन देवाशी वचपाची. आनी हे भाशेन तो मरणाच्या वेळार पावलो. आनी हे भाशेन खुशालकाय भरून तो निमाणे दीस कसो सारतालो. तेच भाशेन प्रतिच्या भाव भयणो आयज तो सेवादोर विस्वाशीपणान आनी जागृतायेन आमचो वाड करून आमचें उद्दार पोसवण जरूंक आपयता. तशें मनशान असलो तरेचो वाड करून आपलें उद्दार पोसवण केलें. आनी भोव करून हे पाद्रीचे लोब शिकून ते शिवून ताणें आपलें उद्दार पोसवण केलें. आनी आतां निमण्या वर्सान अशें खाटीर पडलो. आनी ताका उमेद जाली की पाद्री सांगाता रावपाक. ताका आनी कोण नासलो, एकसूरो तो. आनी हे भाशेन निमण्या दीस थंय सरपाक. आनी हाच्या वाचपांतल्यान असलोच संदेश आमकां दिता. म्हणटो आमचो वावर करून आमचें उद्दार पोसवण आपयता. पयल्या वाचपान इजाईस प्रवाद्याची खबर आमी गेल्या. सोरेस्पराच्या येण्याक अवतरेकून रावतले पुजेची भावना इजाईस प्रवादी आमकां सांगता. इस्रायल पोरजा खोटेपणाक लोबदल्ली. देव ताका शिकोवन दितालो आनी ती चुकताली आनी देव ताका तिका सांगतालो हें सारकें ना अशें करून. देवाचें उतर ती आयकताली पूण मागीर देवाच्या उतराची बेपार करूंक लागली. आपल्या बाद्याची जाली
आपल्याक जाय तें करताली. देवान कितें केलें, आपल्या मुखा मोळ आवरण घालून धांपलें. तुजेर हांव दिश्ट घालचें ना आनी तुजी दिश्ट तुजेर पडचें ना. आनी भाशेन ही पोरसां ओरकूंक पावता. देवाक आमचें कर्तुबां बरीं दिसूंक जाय म्हणून देवान आपल्या मुखार मोळ पाडलें आनी आपली चूक कळकून घेता. कित्याक आमी ताच्या उतरा प्रमाणे चलूंक ना. तो आमकां जागृत करतालो, जागृताय आमी घेवंक ना. आनी हे पासत ताणें आपलें मुखार मोळ आमकां धांपलां आनी आमकां ताचे सुर्ली पयस कशी आमकां दवरली आहात. तरी पोरसां आपलो गुन्यांव ओळखून घेता, बोगसोणें मागता. तेन्ना देव परतून आपल्या मुखाराचो पळजोड तांचेर घालता. हें आमी पयल्या वाचपांतल्यान आमी आयकलें. दुसऱ्या वाचपांतल्यान आमी आयकलें जेजूचे एकवटान आशिल्ल्यांक सगळ्या भांडाराची भोवती मेळटा. जेजूच्या एकवटान आमी आसत जाल्यार आमकां भांडार ते सगळी जी आमची गिरेस्तकाय आमकां मेळटा. जेजूसान आमची व्हडली गिरेस्तकाय, सगळे भांडारान बोललो कशें गिरेस्तकाय ते आमकां जेजू आमकां मेळटा, हे पुरी आमकां मेळटा म्हूण सांगता. आनी तिसऱ्या वाचपांतल्यान आमी आयकलें जेजू उतरां म्हणटा जागृत रावात. सगल्यांक सांगता जागृत रावात. जेन्ना एक घराचो धोनी पयशिल्ल्या गांवांत वचूंक सोदता आनी आपल्या घराचो कारबार आपल्या आपल्या बाराचो कामदारांचे हातांत दवरता, थोडी जबाबदारी. आनी बार कसलो करूंक जाय पळय थोड्याकल्याक तुमी करूंक लायता. आपूण बेता, आपूण येतो, केन्ना येतलो तो सांगना. पूण ह्या वेळ पर्यंत तुमो वार तुमचे लागीं दिता पळय तो तुमी करूंक जाय. जागृतायेन करात आनी ते वेतात भाशेन. दोनी केन्ना येतलो परत, काळाव करून येतलो, रात करून येतलो, मध्या राती येतलो, सकाळीं पारा येतलो, उजवाडाचे येतलो, कांयच सांगना. जागृत रावात म्हूण सांगता. आनी जागृत रावून हे पयलीं जेन्ना दोनी येता ताका तशें ताका जागृत मेळत जाल्यार दोनी खुशाल जातलो. पूण जागृत रावचे सुवातेर ते निलेले मेळत जाल्यार तेन्ना तो दोनयांक वायट दिसतलें. हे पासो जेजू म्हणटा हांव तुमकां सगल्यांक सांगता आनी सगल्यांक तुका तेंच सांगता, तुमी जागृत रावात. आनी आयतारांनी आमी तेंच आयकता परतून बरोबर जागृतायेन रावपाचें. तर जेजू येतलो, एक पाटेन गेलो तेगे दुसऱ्या येण्याक आमी रावता आनी तो ताचे येणे आमकां फळायत जातलो जाल्यार आमी दिसा दिसपोटी जागृत रावंक जाय. ताचें उतर आयकूंक, ताच्या उतरा प्रमाणेच चलूंक. दिसाच्या दिसा तोच देव आमकां आपलीं उतरां उलयता, तीं उतरां आमी मेळून घेतली आनी पासत जागृत रावंक आमकां उलो करता. तर आमचो जबाब कितें, कसलोय वार आमी करता तेन्ना देवाच्या आशिर्वादाची गरज आमकां जावन आसा. जावं वार सुरू करतना, जावं वार आमचो सोंपयतना देवाचो आशिर्वाद आमच्या मागण्यांतल्यान आमी मेळून घेवंक जाय. दुसरे सुवातेर संवसाराचे सुरवेक देव मनशाक कामायज करूंक एक जागो दिता, जमनीच्यो कमाय करूंक लागता आनी तशे वरवीं उत्पन्न जाता ती फळां ती खावंक आपयता. ही भार तुमी करूंक जाय. तो भार तुमी ताचे उत्पन्न जाता फळां तुमी वचून तुमी येवंक जाय. आनी भाशेन दिल्लो तो भार जागृतायेन ते करता. आनी शेकी सगळे उदारगतीचे शेवट जावन आसा मनीसूच. पूण आजचो वाचपान तिनूय वाचपान संदेश जावन आहा जागृत रावन. जागृताय कितली गरजेची ती आमी जाणो. आनी जागृताय अशी त्या मनशाचें पळयलो आमी. तो जागृतायेन आपलें काम करतालो. मरो पर्यंत ताणें काम केलें. मरो पर्यंत आपलें काम पुरपायेन मोगान जागृतायेन केलें. आनी आतां आपलो जो वेळ पावलो देवाशी वचपाचो, देवाचे मोहिमे भितर सरपाक, देखून तो आपल्याची वस्त मागतलो. ही वस्तू दिशी एक ल्हान वस्त किडकोळ, फुडें बावर ताचो किडकोळ जायत, पूण तो देवा म्हाका व्हरतो म्हूण समजता
कित्याक आपूण वावर केला तो जागृतायेन केला. जागृताय कितें गरजेची ती आमकां दाखोवपाक जाती वाचपांतल्यान एक जागृताय आमकां सदांच आसूंक आनी जागृतायेन आमकां देव आमच्या हातान घालता तो व्हार कितें करूंक लायता पळय तें ह्या उतरान हांव संदेश दिता पळय तो अशें आमी जागृतायेन आयकपाक आनी करपा खातीर आमी वावरूया. भाव भयणानो, देवाचें उतर आमी आयकल्या उपरांत आमचो भावार्थ थिरावया, उबी रावून सगळीं आमी सोतमानता म्हणुया. सोत मानतान देवाक, सोर पुबेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सोमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी समलो, आंकार मरयेंतान जल्मलो, पोंस पिलाता काळ ताणें कोस सोंसलें, ताका कुसार जोडलो, तो मेलोन ताका पिलो, तो मेलेल्या मदीं देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सूर पुबेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुयें जिव्यांत मेल्ल्यांची मुसबी करूं येतलो, सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, संजीवीत आमेन. भाव भयणो, हे क्रिस्तियनाच्या काळांत आमी भितर सरतना आमच्या जिविताचीं पावलां जागृतायेन मारून सुमयाच्या येण्याक आमी तयार आसून विस्वासान आमची मागणी देवाक उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी प्रामाणीकपणान आपल्याक दिल्लें कार्य पाळून आपले पोरचेक सोम्याच्या येण्याक जागृतायेन तयार करूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. Doyan Baba, Doyan Baba, आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी वेळा पोरमोणे फावो ते बरे थाराव घेवंक आनी पोरचेक फावो ते बरेपण दिवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. Doyan Baba, Doyan Baba, आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमची जोण एकल्याची जबाबदारी आमी विस्वाशीपणान पाळूंक सगळ्या वेळार आमी सोमयाच्या येण्याक जागृतायेन तयार आसूंक बापाची कृपा मागुया. Doyan Baba, Doyan Baba, आमचे मागणे आयकून घे बाबा. कोविड-19 हे पिडे वेळार एकामेकाच्या सांगातान एकामेकाचे कोश्ट दूख उणें करूंक वावरूंक बापाची कृपा मागुया. Doyan Baba, Doyan Baba, आमचे मागणे आयकून घे बाबा. भू मोगाळ बापा, आमच्या मागण्यांत तुमकां दी. तुका भेटूंक आमी सगळ्या वेळार जागृत आसूंक आमकां तुजे कुरपेन बोर. हे माग क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. Amen. Betune velar kitkiuya, C24, page number 38, C24. Matice mangar koru, shoptai tuwe katsutra. Mati dulam chejini,
म्हज्या भाव भयणो म्हजें तुमचें बलिदान सोरपुळा देवापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पवित्र सभेच्या आदावाक सुरवेस्पोर मानून घेवं. स्वर्गीच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतली ही देणी एकठांय करून आमी तुका ओपून दिता. तितून दयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भोक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशेंच तांचेच वरवीं सासणाची सोडवण जोडूंक आमी पावोशें कर. आनी मागता तुज्या पुत्रा जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. आमची काळजां उबारूं या. आमी ती सर्वेस्परांत इबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूं या. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सोर काळ्यांनी सोर तांय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मुणशेपण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयिल्लो तेन्ना ताणें तुजिल्लें पुर्विल्लें उजोवन पूर्ण केलें आनी शास्त्रीय तरणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेता तें तुवें भासायलेलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सोल दोलबारां सांगाती तुजें मोहिमेचें किर्तन निरंतनी आमी गायता. Povid, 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 dolbaraco sorvespol tu. Povid, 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 dolbaraco sorvespol tu. Zorganizovat bolje, tučat svoj Zorganizovat bolje, tučat svoj und sorge dokazoj sein. Solves poracena navi, Solves poracena navi, und sorge dokazoj sein. बापा कोरोस तूं पवित, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित करून आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशीन कश्ट मरण सोसूंक बेचे आदीं ताणें उदो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडलें. ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची.
तेच परी जेवण जातूच ताणें कावल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची कावल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेडच्याक तुमचें पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उरासाक करात. म्हज्या दुयेंच्या रगतान म्हजी सगळीं पातकां मनाचें पातकां चवथो जबाब भावार्थाचो गूट परगटूया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आनी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवडीची कावस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आमची सेवा करून आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड रगत शेवतले आमी समजतांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नवृतायेन मागता. सोर्बेस्परा आखे प्रितू विशय विस्तारलोले तुजे पवित्र सुवेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरे आमच्या गोंवडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोवी. पुनर्जिवंतपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ती आमच्या बांबणीची काकूट कर. तांकां आंतरिश्टा गोठीन मेल्ल्या समजतांक तुजें पुरसुडीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कोर मागता. अशें आंकार मारी त्याच मागीर सांगाती ज्यो पोती बागेवन झुजे बागेवन दर उरता आनी बागेवन जवाज आनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन. आमच्या सर्वंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा चोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्काय आमकां दी. चोरीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या हेण्यांक आनी बोरोशांत रेखटावन कर आमकां सुदार काकुटीन. सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सुम्या जेजू क्रिस्ता तें तुज्यान दोन दुतां म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशये प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तो जे येताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सोलोंकाव तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड रगत हांव शेवंक येता. ती म्हजे जोडटे आनी कास्ताळीन आसा. तुजे काकुटीन म्हज्या आत्म्याक तुजे कुडीक बोलाची नकळत दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपुल्यान ती सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. इश्टाची कूड म्हाका सासणाच्या जिविता सांबाळून. आमेन.
मोज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव ओदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना. देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका आयकवोकता. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक केन्नाच म्हाका निर्मी नाका. आमेन. प्रार्थुमिया. देवा आमच्या बापा सासऱ्याच्या जिविताच्या जेवणान तुवें आमकां बाणतो दिलाय आनी ह्या 2 दिसाच्या संवसारांत ओतीर वस्तू मोदें आमी जेयतना सर्गीच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदांच तोपतल्या देण्यांक लोक दिवंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फळ आम्हा सगल्यांक मेळूं म्हूण आमी मागता. तुज्या प्रितीबोन पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आयज मिसाची मांडावळ केल्या आमची लिजनारां भाव भयणां तांकां तुमच्या आनी आमच्या नांवान सगल्यांक देव बरें करूं. आयजतान नातालांचे परबेक 4 आयताराची ओत्मीक तयारी सुरू जाता. ह्या आयताराक घरा गाणांनी एक धाकटुलो क्रिस्त येण्याचो आटो करचो. तुमी पळयतात हांगासर आमी केला इगोजेन तेच भाशेन तुमी तुमच्या घरांनी धाकटुलो देखून केल्यार बरें जावपाचें. ह्या म्हयन्याच्या 47 ताळो अंकाचेर एक धाकटुली मागण्या रीत तयार केल्या. ती तुमी वापरची. कुटुंबाच्या सगळ्या वांगड्यांनी 8 बोट घालून ते तयार करचो. अदीक म्हायती जाय ह्या म्हयन्याच्या 47 ताळो हाचेर नदर मारची. ह्या दिसांनी खुर्साशीं कपेलाशीं सायबिणीचे आनी नातालांचे परबेक खुमसारां चलतात. वेळ आनी वाडो हाची म्हायती PPC वांगड्या लागीं घेवची. डिसेंबराचे 3 सकाळीं 9 वाजता पयलो कुमयो घेवंक वेतात त्या भुरग्यांच्या आवय बापायंक जमात आमचे इगोर्जेंत आनी येता त्या आयतारा PPC वांगड्याची जमात 11:15 आमच्या सेंट एलेक्स हॉलांत. 47 ताळो जिविताचो प्रकाश डेली फ्लॅश हांची वर्गुणाचे पयशे ह्या सातोड्यांक दिवचे. तेच भाशेन डोनेशन कुपन्स सर्तीचे बूक ह्या म्हयन्याचे पयलेर आदीं हाडून दिवचे. ह्या दिसांनी सान फ्रांसीस शावेराची नोवेनां सायबाच्या गोंयांत चलतात. CCR TV, YouTube आनी ह्या TVचेर हाची वितरावणी जातात. तुमच्यान तें पळोवं येता. ताळो 47 ताळो भायर सरला तर जबाबदारीनी येवन तुमच्यो प्रत्यो तुमी व्हरच्यो. तर तुमकां सगल्यांक खुशाल क्रिस्त येण्याचो काळ आमी सगळे पाद्री तुमकां आवडेता. उबे रावन जेजूचो आशिर्वाद घेवया.
सोर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं तुमची सोबे आसूं आनी सोर पवित्र देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या गोऱ्याब्यांचेर आशिर्वाद घालून आमेन वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे उपकार शेवटाक कितके वया G16 पेज नंबर 106 G16 आमची बातका